हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी आणि तुमची दिवाळी बी कशी झाली? माझी तरी एकदम बेस्ट झाली. फक्त किती झाल्या ना, लक्ष्मीपूजना दिसा बाबू खूप थंडी झाली. मागीर ताका खोकली बी येवपाक लागली, शिको बी येवपाक लागल्यो आणि मागीर बेश्टो रडपाक लागलो. मागीर हांव आनी टायम काडूं ना, काम करताले ते सगळे सायडीन दवरले आणि भायर वट्टेलांव आसलो न्ही, तो हे केलो, कितें भाजलो मातसो, फ्राय सो केलो बेश्टो काय ना. आनी तितूंचो रोस काडलो. मागीर भाजतकीर ते मोव जाता न्ही, रोस काडलो आनी ताका मागीर हे केलो, दिलो. मागीर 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 ती थंडी न्ही व्हांवपाक लागली तेजी. सो म्हटलें बरें जालें, व्हांवता ती बरी न्ही थंडी. मागीर व्हांवली, मागीर शिको काडून मातशें मागीर ताका बरें दिसलें. मागीर दुसरे दिसा मागीर खोकलेचें वखद आशिल्लें तें घातलें ताका. आनी मागीर परत आनी एकदां सांजचें मागीर वट्टेलांव रोस घातलो. सो आतां मातसो बरो आसा तो. सो मातसो मूड ऑफ जालो लक्ष्मी पुजनाक, पण आसलो तो असो बरो, खेळटालो बीन, फोटो बी काडले आमी आनी मागीर शॉर्ट व्हिडिओ बी घातली आनी व्लॉग बी करूं ना मागीर. आनी आतां 2-3 दीस जाले हांवें व्लॉग करूं ना, कारण बाबू मातसो बरो नासलो न्ही म्हणून. आनी म्हाका बी थंडी जाल्या, मातशी ताळो दुखता. आनी तुमची कशी जाली दिवाळी ती सांगा म्हाका. आनी काल न्ही करिशान सुंगटां हाडलें कामाच्यान येतना. मोठी आसा सुंगटां, बारीक ना. बट म्हटलें सुंगटांची हुमण करुया आनी थोडी सुंगटां म्हटल्यार फ्राय करुया. सो तुमकां हांव म्हाजी रेसिपी दाखयता, हांव कशी सुंगटाची हुमण करता ते. सो स्टे ट्यून. बाय बाय. सो गायज, ही पळया सुंगटां करिशान हाडलेली ती काल. मोठी आसा बरी, फ्राय बी करपाक बरी. बट हांव न्ही थोडे हुमण करपाक जाय म्हाका. सो हुमण करतना हांव न्ही मातशी कट करता, थोडी 2 कुडके करता तेंचे. आनी बरी अशी हे बी क्लीन बी केलें हांवें, क्लीन केली, धुवली आनी मीठ मारला आतां. आनी न्ही तुमकां सांगपाक जाय म्हटल्यार कितें जाणा, हें आसा न्ही मोठी सुंगटाचें न्ही, हे फाटलो न्ही ब्लॅक पार्टिकल काडपाक जाय. कारण न्ही खूब जाणां कंप्लेन करता पळय की सुंगटां खाली की आपल्या पोटाक दुखता, इफ पोटान घास मारता. तें कारण, मेन कारण म्हटल्यार हे फाटल्यान जें आसता न्ही ब्लॅक अशी लायन आसता, तेका लागून चड पोटान बी दुखता. सो निवळ करतना न्ही ही लायन आसा ती काडली न्ही, मागीर चड असो प्रॉब्लेम जायना, पोटान बी दुखना. सो आतां हांव प्रोसेस करता आनी तुमकां बी दाखयता. सो गायज पळया, हांवें असो तरेन आतां मसालो करपाक सगळे इन्ग्रेडियंट्स रेडी करून दवरल्या. सोय घेतल्या, हळद पावडर, कोरिएंडर पावडर, आमटान हांवें थोडीशी घेतल्या कारण म्हाका टमाट बी घालपाक जाय म्हणून. मागीर आलें घेतला, लसूण घेतला, 1 कांदो घेतला, मागीर मिरची घेतल्या, ही गांवठी मिरची आनी ही काश्मीरी मिरची, आनी ही घेतल्या मिरयां. आनी सुंगटां हुमणां मिरयां घालता थोडीशी. मिरयां घातले न्ही जाल्यार टेस्ट बरो येता सुंगटां हुमणां. तुमी बी ट्राय करून पळया. सो हे आतां हांव सगळें वाट्टा मसालो आनी मागीर दाखयता तुमकां. सो असो तरेन म्हाजो आतां मसालो रेडी जाल्लो आसा. सो गायज, आतां हांव करता नेक्स्ट प्रोसेस. थोडेशें घालता तेल, मातशें तापोवनी. सो तेल म्हाजें आतां तापलें, तितून घालता हांव कांदो आनी टमाट दोन्ही वांगडाच घालता आनी बरें तळसून घेता. सो आतां म्हाजें बरें तळसून जालें कांदो आनी टमाट. हे पळया, आतां हांव तितून घालता हो मसालो वाटला तो. सो मसालो हांवें ट्रान्सफर केलो, मातसो खतखतो येवपाक लागलो. आतां तितून घालता कट केल्ली सुंगटां. सुंगटां घातली, मागीर घालता फ्लावर आनी न्ही भेंडे सुद्दां घातले आतां, भेंडे, मुळो. सो खूब टेस्टी लागता. आनी आमाडे बी घालपाक जाय आनी बरें जाता. मागीर आमाडे घातले, आमटान बी कमी घालपाचे, टमाट बी. अशे तरेन घातले हांवें, बरें धुवून घेता. घालता मीठ हांवें सुंगटां लायिल्लें न्ही, थोडेशें घालता. एक बरो खतखतो येवनी, सुंगटां फ्लावर बी म्हाजे शिजोनी आनी मागीर तुमकां हांव दाखयता. सो गायज, अशे तरेन म्हाजें हुमण रेडी जालें सुंगटाचें. तुमी पळोवपाक शकता. हे पळया, सामकें यम्मी सामकें. लास्ट तेजेर वयर घालता
कोरिएंडर बरे मिक्स करून घेता. सो गाईस आता झाली असं 1:15 झाले माझे जेवण बी करून आणि जेवले बी हांव. आणि आता म्हटलं बाबूक न्हाणोया. ताका न्ही 2 दीस न्हाणो नासलो कित्याक ताका थंडी जाल्ली न्ही, बेश्टो पुसूनूच काडटालें हांव. सो आता म्हटलें आयज न्हाणोया. आणि काय आणि न्ही म्हाका सुंगटां फ्राय करपाचें आसलें, बट मम्मी म्हणपा लागली आपल्याक नाका म्हणपा लागली. आणि म्हटलें म्हाका एकट्याकूच कितें आनी म्हाजो ताळो बी मातसो दुखता. सो म्हटलें आसूं सांजे मागीर कधीच येतलो न्ही, सांजेच करुया. सो हुमण जालें म्हाजें. आनी म्हाका न्ही हुमण ते हे बी घालून बिमला बी घालून खूब बरें लागता, सामकें बेस्ट लागता बिमला घालून. बट हांगासर बिमला आमगेर तरी ना, बट काकीगेर आसा नेबरागेर. बट आतां पावस न्ही, भरपूर पावस, आनी ती पावसान बी जाता काय खबर ना. आनी आमच्या घरा बी आसा बिमला, बिमला बी घालून बरी जाता. कितें जालें? सो ताका आतां न्हीद येता. सो आतां हांव ताका न्हाणयता बी आनी ताका न्हिदयता. पावस पळया कसलो पडटा तो, पडत आसा कंटिन्युअस. सकाळी लागलेलो तो पडपाक पावस. आनी हांव भायर येवन चेक करता गेलो काय कारण म्हाका फोंड्या वचपाक जाय आसलें. बट आतां आनी मेळना तें वचपाक. बट सिनरी बी पळोवपाक शकता तुमी, काय बरी दिसता. सो हे पळया व्यू पळया काय बरो. हांव भायर आयिल्ले बाल्कनीक, पावस थांबलो की पडटा काय म्हणून पळोवपाक, कारण म्हाका फोंड्या वचपाक जाय आसलें, मातशें शॉपिंग करपाक जाय आसलें. बट हो पावस न्ही कांयच करपाक दिना. सो आसूं आतां वचना. आनी न्ही हांवें जें हुमण शूट केलां पळय तें मातशें भियोन शूट केलां. फर्स्ट टायम न्ही आनी न्यू फोन, सो भंय दिसता की हात बी हेजे वले लागत काय, मसाल्याचे हात लागत काय. आनी इवन ती वाफ येताली न्ही गरम गरम, ती सुद्दां म्हाका भंय दिसपाक लागलो. आनी अशें न्यू आसता की मातसो भंय आसताच न्हू. मागीर एकदां यूज टू जालें की मागीर कांय ना, मागीर संवय जाता. आनी न्ही सिरप बी न्ही तुमी बेबीक बी सिरप दितना न्ही सामकें कॅर घेवन दिया. आनी सारकें डॉक्टरा कडेन मेळोनूच सारकी डॉक्टर जे प्रिस्क्रायब करता न्ही तेच घेया. कारण तुमकां खबर आसा न्ही एक केस जाल्या ती मध्य प्रदेशान, चायल्ड डेथ जालें कॉफ सिरप घेवन. तितून ते इन्ग्रेडियंट आसा एक तो सॉल्वंट डायथिनील ग्लायकॉल, ते कंटॅमिनेशन जाल्लें म्हणून ताका लागून हें जालें तें तशें जालें. सो कॅर घेवपाची. आनी न्ही फार्मासिस्टाक सुद्दां तुमी आतां बेश्टे सपोज सिरप घेवपाक वयता फार्मासीन जाल्यार न्ही फार्मासिस्टाक तुमी सारकी तुमची बेबीची हायट वेट अशी सारकी सांगपाक जाय, एक्झॅक्ट सांगपाक जाय. कारण जो एक्टीव इन्ग्रेडियंट आसता न्ही तो इफेक्ट करता डिपेंडींग अपॉन तुमचे बेबीची वेट कशी आसा, हायट कशी आसा. सो ताका लागून सारकें एक्युरेट सारकें कितें तें सांगपाक जाय इन्फॉर्मेशन. आनी इवन जोर सुद्दां कितके दीस आयिल्लो अशें सारकें फार्मासिस्टा कडेन कन्फर्म करूनच घेवपाक जाय कॉफ सिरप. आनी डॉक्टर जेव्हा प्रिस्क्रायब करता तेन्ना कांय ना, कारण तो डॉक्टर ऑलरेडी वेट बी काडटा न्ही जेन्ना आमी चेकअप करपाक वयता तेन्ना. सो खूब कॅर करपाक जाय, कारण अशें कंटॅमिनेशन जाता. प्लस आतां वेदर बी सारकें आसना, मदींच पावस मदींच वत. सो ताका लागून न्ही खूब प्रॉब्लेम जाता बेबीक. आनी मागीर बेबीकूय न्ही आमकां सुद्दां व्हडल्याक सुद्दां त्रास जाता. बट आमकां सांगपाक कळटा न्ही की आमकां कितें कितें जाता तें, पण ल्हान भुरगीं आसता तिंका कळना न्हू. सो ताका लागून सो हांव तुमकां इतकी इन्फॉर्मेशन कितें जाता कित्याक हांव बी फार्मासीन आसलें पयलू, हांव बी फार्मासिस्टूच. सो हांव बी पयलू कितें करतालें सारकें सगळे डिटेल्स घेतालें. तेजी वेट कितकी, तेजी हायट कितकी, मागीर कितकी वर्सां जालीं, कितके म्हयने जाले, सगळें सारकें विचारूनच तांकां प्रिस्क्रायब करतालें. आनी मोस्टली हांव न्ही प्रिस्क्रिप्शनूच मागतालें, प्रिस्क्रिप्शन दाखय म्हणटालें. आनी थोडी कितें करता बेश्टें अशें सांगता अशें आनी मागीर व्हरता. बट ते मागीर प्रॉब्लेम जाता मागीर भुरग्यांक, आनी तिंका सांगपाक कळना न्ही कितें जाता आपले कसले त्रास जाता ताका लागून. सो हांव तिंका डायरेक्ट प्रिस्क्रिप्शन बी ना न्ही आनी बेश्टें सांगलें न्ही अशें तशें आनी सारकी इन्फॉर्मेशन बी दिना न्ही जाल्यार हांव तिंका दीच नासलें मॅडिसिन्स. गूड इवनिंग. सो आतां जाली 4:30. सो म्हटलें पावस बी बरो पडला न्ही, हें कॉफी करुया म्हटलें. सो कॉफी केल्या आनी हें केल्या मॅगी केल्या. सो तुमकां बी दाखयता हांव. सो हे पळया अशें केल्या, बेश्टो सिंपल केल्या, वेजीस बी कांय घालूं ना. आनी तुमकां ब्लॅक कित्याक दिसता तें कारण हांवें न्ही सोया सॉस घातलेलें म्हणून तें मातशें ब्लॅकीश जालां. आनी ही पळय म्हाजी कॉफी. 9 जाली आतां आनी हांव आयलें आतां किचनान. सुंगटां आसलीं न्ही ती आतां फ्राय करता. हे पळया अशे तरेन हांवें न्ही मसालो लावन दवरिल्लो सुंगटांक. हितून न्ही हांवें आमटाणीचें उदक घातलां. आमटाण पयलू भिजत दवरली हांवें उदकान आनी मागीर तें घातलें. आनी मिरची पावडर घातलो आनी हळद पावडर घातला. आनी हांगा मम्मीने हें केलो चवळ्याचें तोंडाक.
बरे बटाट बी घालून केला, टमाट बटाट बी घालून सुक्के. सो गाइस पयल्या माझी सुंगटां रेडी जाता आता फ्राय करता. सो फ्राय जाली की मागीर आमी जेवतली. सो आज आमचो मेनू म्हटल्यार प्राउन्स हुमण, रायस, मागीर चवळ्याचे सुके आणि प्राउन्स फ्राय. सो जाले आमचे आजचे जेवण. सो तुमकां आजचो व्लॉग आवडलो आणि माझी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नका. आणि जी कोण माझ्या चॅनलाचे न्यू आसा ती बी माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा. सो मेळ्या आमी अशा न्यू एक्सायटिंग व्लॉगान. टिल देन बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.